Hello everyone, welcome to my channel. My channel name is I am at home. So let me introduce myself first. माझे नाव आसा दीपा. I stay proper in Goa. Brought up education सगळे माझ्या गोंयांत जाल्ले आसा. First I used to do job 9 to 5 job before marriage. That is as a pharmaceutical chemist in some pharmaceutical company. Then I almost 9 years job केलो. After that I got married and now बेंगलोराक गेलें. थंय हांव ऑलमोस्ट 5 years रावलें. आणि त्याच्यानंतर हांव परत गोवान सेटल जालें. रायट नाव आय स्टे इन शिवोलीम. सो I have 2 kids, one 15 years son and one 9 years daughter. So they go to school here only nearby. ते हांव तुमकां खंय वयता ते हळू सांगतले सगळे स्कुलांक खंय वयता ते. सो माझ्या चॅनलाचें नाव आसा आय एम एट होम. ह्या चॅनलान तुमकां हांव सगळे म्हाज्या बद्दल देन माय लिटल रेसिपीज लायफ एक्सपिरियन्स हे सगळे ल्हान गजाली हांव तुमकां सांगतलें. अशें ना की हांवें ते एक्सपिरियन्स करूंक ना आनी हांव तुमकां तेज्या बद्दल सांगता अशें जावचें ना. जे गोष्टी हांवें एक्सपिरियन्स केला तेजे म्हाका आउटकम येयला ते हांव हांगा शेअर करूंक सोदता. फॉर एग्जाम्पल म्हाजी वेट लॉस जर्नी. तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार ऑलमोस्ट आफ्टर सेकंड डिलिव्हरी म्हजी वेट अरावंड 5 years जाली ऑलमोस्ट स्टेबल आसा. ती कशी हांव करता ते हांव कशी काळजी घेता ह्यो ल्हान गोश्टी. हे तुमकां फक्त एक एग्जाम्पल दिला. तशें आनी खुबश्यो गजाली आसा. ते स्पिरिच्युअल ग्रोथ म्हजो हांवें कशें फ्रॉम 0 टू स्टार्ट केले माझ्या स्पिरिच्युअल जर्नी त्याच्या बद्दल तुमकां सांगतलें. आणि तुम्ही माझ्या बरोबर रावचे, माझे व्हिडिओ लाईक करचे, सबस्क्राईब करचे आणि आवर्जून ते ऐकचे जेच्या करून तुमकां माझ्या कडून पॉझिटिव्ह आउटकम मेळटलो आणि तुम्ही ते आपल्या लायफान ॲड करू शकता. ह्याच उद्देशान हांव म्हाजो चॅनल आय एम एट होम स्टार्ट केला. तुमकां दिसतलें आय एम एट होम म्हणजे अशें ना की एज हांव एक आतां हाऊसवायफ आसा. आतां म्हणटा की हाऊसवायफ म्हणपाचें ना, हाऊस मेकर आसा. So I am using that same word. I am a housemaker. So I am at home means not that thing that I am at home, staying at home, doing household work. That is माझे काम आसा. That is my responsibility. भुरग्यांक वाडप आनी तांकां प्रॉपर गायडन्स दिवप, हें जेवण करप, हें वाजोवपाचें काम न्हू. हें आपलें ग्रो जावपाचें, आपले भितर कशें ग्रो जावपाचें, आपले भितर इम्प्रूवमेंट कशें करपाचें, डे बाय डे आपल्याक कशें इम्प्रूव करूं शकता, कशें आपण नेगेटिव्ह एनर्जी पासून वाचोवंक शकता, कशें आपणाक एवरीडे पॉझिटिव्ह थिंकिंगान आपण फुडें वचोंक शकता हें तुमकां हांव तुमच्या मुखार थेयतलें. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की ह्या जर्नीन तुमी म्हाज्या बरोबर आसतलीं आनी हेज्यान तुमकां फुडें सावन अपलिफ्ट करपाक म्हाजो साथ गावतलो. आनी हेंच ना, फुडें हांव तुमकां आनीक म्हाजे कितें प्लस पॉयंट आसा ते हळू हांव शेअर करतलें. सो स्टे ट्यून विथ मी. सो be and stay. I am at home.